like, subscribe, and get notified. The entire Panjim city will come to life with the Rang Panchami celebrations at Goa's Azad Maidan at Panjim on 3rd March. People from all walks of life will indulge in gay abandon in putting color on each other and sharing greetings. The Shigmo parade will take place in Panjim on 7th March, Srinivas Dempo, chairman of the Panjim Shigmotsav committee told media on 2nd March, 2026. आज आमचे कार्यकारी अध्यक्षान वचून महालक्ष्मी देवाचो मान केलो, तिका वोटी दिली, कारण फाल्यां ग्रहण लागता खंय आनी फाल्यां वोटी दिवंक मेळची ना. पूण मेन आमची रंगपंचमी फाल्यां जातली, म्हणजे 3 मार्च, जो आमचो पयलीं देवळान वचून देवाक नमस्कार करून, देवाक नाल दवरून, आनी मागीर आझाद मैदानाचेर जी आमी सगळ्यांक तुमकां म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय बी आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक पणजेचेच न्हय पूण दूर दूरच्यान लागच्यान खंय येता ते हांगा आमी बरोबर सगळे मेळून शिगमो साजरो करतले आनी रंगपंचमी जातली. तशेंच वर्स पद्दती प्रमाणे तरेतरेचे प्रोग्राम जातले कल्चरल, म्हणजे जे सांस्कृतीक आमचे कार्यक्रम आसा, ऑर्केस्ट्रा म्हण, लावणी म्हण, हे तरेतरेचे प्रोग्राम जे आमी प्रत्येक वर्स तुमच्या मुखार दवरता आझाद मैदानाचेर, ते प्रोग्राम वर्स पद्दती प्रमाणे जातले. हातून आमकां सरकाराची मदत मेळटाच, आनी हांव पयली सुवातीक म्हणजे गोंय सरकाराचे आनी तशेंच टुरिजम डिपार्टमेंटाचे, खास करून भौमानादीक मुख्यमंत्री बाब आमचो टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी म्युनिसिपॅलिटीचे अध्यक्ष बाब रोहित मोन्सेरात हांचे हांव आनी आमचे लोकल MLA बाब अतनासियो मोन्सेरात हांचे हांव सगळ्यांक आभार मानता की आमकां तांचे सदांच सहकार्य लाभिल्लें आसा. पूण हाज्या भायर आमकां प्रायवेट सुद्दां आमकां खूब हेल्प करता, कित्याक तशी आमकां निधी मेळना. बाकीचे हांव नांवां घेना, पूण बाकीचे फेस्टिवलांक जी निधी मेळटा ती निधी पणजे शिगमोत्सव समितीक तितली मेळना. सरकार हेल्प करता, म्हणून आमी काही डोनर्स आमी अप्रोच करता आनी त्या डोनर्साकूय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांकां लागून आमी म्हणजे भव्य तरेन कार्यक्रम करूंक पॉसिबल जाता. वर्स पद्दती प्रमाणे आमचे फेलिस्टेशनूय जातले, जेन्ना आमचे जे हांगा प्रोसेशन जातलें आनी आमकां म्हाका दिसता शेनवार दिला 8 तारीख लावणी त्या दिसा त्यांचे प्रोसेशन 7 तारखेक जातले. आनी जेन्ना आमचो लावणीचो सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले थंय आमी 3 आर्टिस्टांक फेलिस्टेट करतले. तांची नांवां हांव तुमकां सांगता, ते आमी आतां इतल्या वर्सां करीत आयल्यात. एक म्हणजे श्री उमाकांत लाडू वाडकर, हे ताळगांवचे भजन कीर्तन नाटकाक अत्यंत ताणें आपलो म्हणजे खूब श्रम दिल्ले आसा. तशेंच श्री सुरेंद्र वळवळकर हो वळवय फोंडा गोवा, आनी हांचे नाट्य शिक्षण हातूंत ते एकदम प्रवीण आसा तांचो. आनी तिसरो श्री मॅक्सी जे परेरा, हे तियात्रीस आनी दिग्दर्शक आनी अभिनेताय आसा. हे तिगूय जाणांचो भोवमान जातलो. आनी तशेंच आमचे फावंडर मेंबर जे आसा अवधूत आंगले, जे आमकां काही वर्सां तांचे आमकां सहकार्य लाभिल्ले आसा, जे आमचे कार्यकर्ते आसा, तांकां एक आमी भोवमान करपाचो केला एज लायफ टायम मेंबर आनी म्हणजे फावंडर मेंबर म्हणून. ह्या चार जाणांचो आमी सत्कार करतले. आतां अंदू मातशें रोमटा मेळ्याची सिस्टम मातशी बदलल्या. म्हाका दिसता ते लॉटरी सिस्टम टुरिजम डिपार्टमेंटान आमकां आदेश दिला की लॉटरी सिस्टम करची म्हणून. म्हणटकच रोमटा मेळ्यांनी नोंद घेवची की 4 मार्चाक 10 ते 1 थंय आमच्या ऑफिसान जे लॉटरी सिस्टम जातली.